म्हज्या काळजा, जेजू ये म्हज्या आत्म्या, जेजू ये म्हज्या मना, जेजू ये म्हज्या जिवितां, जेजू ये, जेजू ये म्हज्या काळजा, जेजू ये म्हज्या आत्म्या, जेजू ये म्हज्या मना, जेजू ये म्हज्या जिविता. कळसादार उगडू सोम्यारा कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. कळसादार उगडून सोम्यारा कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. जेजू ये म्हज्या चिंता, जेजू ये म्हज्या सोबता, जेजू ये म्हज्या करणे, जेजू ये म्हज्या जिणे, जेजू ये म्हज्या चिंता, जेजू ये म्हज्या सोबता, जेजू ये म्हज्या करणे, जेजू ये म्हज्या जिणे. कळसादार उगडून सोम्यारा कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. कळसादार उगडून सोम्यारा कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. जेजू ये म्हज्या कश्टां, जेजू ये म्हज्या दुख्खां, जेजू ये म्हज्या पिडे शिडे, जेजू ये म्हज्या संकश्टां, जेजू ये म्हज्या कश्टां, जेजू ये म्हज्या दुख्खां, जेजू ये म्हज्या पिडे शिडे, जेजू ये म्हज्या संकश्टां. कळसादार उगडून सोम्यारा कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. कळसादार उगडून सोम्यारा कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता, तुजे थंयची येता, तुजे थंयची येता. Hallelujah, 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 hallelujah. जेसू ये मुझा कळसन अरगान जेसू गुलाब तुका जेसू महिमा तुका जेसू स्तुति तुका जेसू ची ची तुका जेसू अरगान तुका गुलाब तुका. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you Jesus, thank you Jesus. अरगान जेसू गुलाब जेसू महिमा जेसू स्तुति तुका जेसू ची ची तुका जेसू. Hallelujah, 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 hallelujah. ಕೀರ್ತನೆ 59. हांव तुजे सक्ते विशीं गायतलो. सकाळीं तुज्या मोगाची स्तुती करतलो, कित्याक तूं जावन आसलोय म्हजें कोटें, म्हज्या कश्टांच्या दिसा म्हजो आसरो आनी म्हजे गठाये. हांव तुज्या मानाक गीत गायता, कित्याक तूं देवा म्हजें कोटें, म्हजो मोग करतलो देव तूं. मोगाचें न्हू आमचो मोग करच्या आमच्या सोम्या समर, आमची दुकां पुसच्या आमच्या सोम्या समर ह्या घडये दिंब्यांनी आमी आसा. हो थोडो वेळ ताचे सांगाता रावोंक, ताचे सांगाता उलोवंक, ताका आयकोंक, ताची स्तुती किर्तनां गावंक ह्या घडये आमी सांगाता संपलेली आसा. तो जेजू ह्या घडये आमचे सांगाता आसा. तो आपयता म्हाका तुका ताच्या गोपांत जियोवंक. तो आपयता म्हाका आनी तुका ताचे थंय करो संतोश आसा म्हणलें समजूंक. तो आपयता म्हाका आनी तुका आमची जू हाळू करूंक आनी ताचे सांगाता करो संतोश आमी अनुभव करूंक. वय मोगाचें न्हू, ह्या संवसारांत जी आमच्या मातसो आमी रडटले, आमची दुकां आसतलीं, आमची जिवितांत कश्ट संकश्ट आसतले, पिड्या शिडा अडचणी आमच्या जिवितांत सदांच आसतली. आनी ह्या घडये आमकां सोमेस्तांक बुजोवचो, आमची दुकां पुसचो, आमकां आदार दिवचो, आमच्या पिडे शिडे वेळार आमकां भलायकी धरचो. आमी निराशी जातना, आमी बेजार पावतना आमकां नव्या बरवशान भरचो. तसो जेसू ह्या घडये आमचे समोर आसा. आमची भोगणां उतरांनी गितां मुखांतर आमी गवया. जेजू आपयता. वय मोगाचें न्हू, जेजू आमकां आपयता ताच्या गोपांत रावोंक, ताच्या सांगाता जियोवंक, ताच्या संतोशांत, ताच्या समाधानेंत आमचें जिवीत आमी जियोवंक. हीं उतरां आमी गायता आसतना त्या उतरांचो अर्थ, त्या उतरांची गुडाय ह्या घडये आमच्या जिवितांत ह्या घडये आमी समजून घेवया आनी तीं उतरां गिता रुपार गावंक आमी मुखार सरया. ಪಾಣ್ಸಂಕೋ 88, 88 page number. जेसू आपयता, जेसू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेसू आपयता, जेसू आपयता, जेसू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेसू आपयता. ह्या संवसारांत आमी जियेतना जायते दुखा बेजारायेच्या घडयांनी आमी पाशार जाल्या. आमी आशेवन आसल्या आमची म्हणलीं आसात, आमच्या गरजांक पावतली, आमची दुखां पुसतली म्हणलें. पूण संवसारांत जियेतना आमचो म्हणलो कोण आसा तो जेजू मात्र म्हणलें आमी हरी एकले समजूंक शकल्या. वय आमची दुखां पुसचो, आमकां धैर्यान भरचो आनी आमचे सांगत आसच्या जेजूक ह्या घडये उतरांनी आमी उलो मारया. दुकां आमची पुसता, धैर्यान आमकां भरता, दुकां आमची पुसता, धैर्यान खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेसू लागीं आसता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेसू लागीं आसता. जेसू आपयता, जेसू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेसू आपयता. संवसारी जिवितांत निराशपण स्वाभावीक. आमी हर एकली निराशी जाता. जावंक पुरो आमी केल्ल्या कामाक शाबासकी मेळनातल्या वेळार, जावंक पुरो आमी आशेल्लें आमकां मेळनातल्या वेळार, जावंक पुरो आमी मागिल्लें देव आमकां फावो करनातल्या वेळार, जायते रितीच्या कश्ट आनी संदिग्ध परिस्थितींत आमचें जिवीत आमी जियेतना हें निराशपण म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत स्वाभावीक जावन आसा मोगाच्यानो. पण ह्या निराशपणांत आमचे सांगाता आसचो जावन आसा, आमकां बरोशान बसचो बरसो जावन आसा तो मात्र जेसू क्रिस्त. आनी त्याच जेसू आमकां ताच्या गोपांत जियोंक ह्या घडये आपोवणें दिता. अम्राताना नश्टानी अडसताना कश्टां सांप्राताना नश्टानी अडसताना निरास नाका धैर्यान आपय तो तुका उकळून धरता. निरास नाका धैर्यान आपय तो तुका उकळून धरता. जेसू आपयता, जेसू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेसू आपयता. पिडा शिडा मनशा जिविताचो वांटो. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता जायते पिडेस्त जेजू सरशी येतात. जावंक पुरो तो कोणकार, जावंक पुरो तो आरीगार, जावंक पुरो तो कुरडो, आनी जायते रितीच्या पिडेतावन जेजू लोकांक सुटका दिता. पळय मोगाचें न्हू, ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना असल्या पिडेन आमी कश्टून आसा आनी ह्या पिडेतावन आमकां सुटका मेळ्ळा जाय तर हांवें आनी तुवें जेजू लागीं येवंक जाय. वैजांचो वैज ताचे लागीं बोवाळटान आमी मागता आसतना, ताचे थंय खरो बोवाळटा आमी उसारता आसतना खंडीत जावन बरी भलायकी आमकां फावो जाता. त्या जेजू थंय आमचो बोवाळ उसारया आनी मुखार सुणगावया. पिडे शिडे वेळा जेसू उलो दिल्या, पिडे शिडे वेळा जेसू उलो दिल्या. कोणी तो सावंदी भेदभाव नासता भलायकी ताजी पाटी दिता. कोणी तो सावंदी भेदभाव नासता भलायकी ताजी पाटी दिता. जेसू आपयता, जेसू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेसू आपयता. कीर्तन 43. तुजे वेदीशी हांव वेतां, म्हाका संतोश दितल्या देवाशी हांव वेतां. उल्हासान हांव किनारी वसून हांव तुका स्तुती गितां गायता, देवा म्हज्या देवा. पय मोगाचें न्हू सोम्या मुखार आमी आसाव आनी ह्या घडये तेस जेसून आमच्या जिवितांत केल्ले सर्व बरेपणाचो मौनपणी आमी उगडासा काडचे प्रयत्न आमी करया. आनी ह्या घडये आमी उगडासा काडटा आसतना आमच्या काळसा मनांत सोम्याक आमी सांगया, अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, तूं आमचो देव आनी धनी देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, म्हजे खातीर ह्या संवसाराक मनीस जावन आयलोय देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, संस्कारा रुपी तुजी कृपा देणी तुवें आमकां दिली देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, संस्कारा मुखांत्र विशेष प्राजिताच्या संस्कारा मुखांत्र आमकां बगसून तुज्या गोपांत फाटीं हाडटाय देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, आमकां आमचें कुटाम तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, आमच्या कुटुंबांत एकामेकाचो मोग करूंक तुवें आमकां कुमोक दिल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, आमच्या कुटुंबांत शांत समाधान संतोष तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत सदांच तुजें हसरपण आमकां दिताय देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, विविध मनशां मुखांत्र तुजी कुमोक आमकां दिताय देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, एक बरो गवळी जावन तूं आमची राखण करताय देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या एक जेजू, दैवीक वैज जावन आमकां गूण करताय देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, तूं तुजो मोग आनी तुजी खनवळाय आमचे ते दाखयताय देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, तुज्या उतरांत तूं आमकां सदांच प्रेरीत करताय देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, येवकरिस्त रुपी आमची जतन घेताय देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, तूंच आमच्या जिविताची वाट सत आनी जिवीत देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, वय मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत दिसपट्टें जिवीत आमी नियाळ करता आसतना तसो सोम्यान आमच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण आमी उगडासा काडूंक साध्य जाता. ह्या घडये सोम्या मुखार आमी आसाव, आमी दिंब्यांनी आसाव वा बसून आसाव, पूण ह्या घडये सोम्याचेर आमची दिश्ट आमी कंसोवया आनी त्या सोम्याचेर दिश्ट आमची कंसयत आसतना आमच्या जिविताचीं पानां आमी उक्तीं करून ताणें केल्लें बरेंपण एका फाटल्यान एक उगडासा काडचें प्रयत्न आमी करया. अर्गां गीत आमी गावंक मुखार सरता आसतना त्या अर्गां गिताचीं उतरां न्ही केवल आमच्या वंटांनी बगार आमच्या काळसांत तावन येवं दीत आनी आमरी फात सोम्याक आमी अर्गां दिवंक फावो. पांच 38 38 उबी रावया. Alleluia, Alleluia, सोम्याक आमी अर्गां दिवया. Alleluia, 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 Somi कितलो बोरो कलतो आनी बोलो, सोमी कितलो बोरो कलतो आनी बोलो, ताच्या नांवाक गावया आमी. Alleluia, ताच्या नांवा गावया आमी alleluia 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 सोम्याक आमी अर्गां दिव्या alleluia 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 सोम्याक आमी अर्गां दिव्या alleluia. सोमी कितलो स्वादीक मोलादीक सोमी कितलो स्वादीक अति मोलादीक अर्गां दिव्या ताका आमी सदां सर्वता अर्गां दिव्या ताका आमी सदां सर्वता alleluia alleluia सोम्याक आमी अर्गां दिव्या alleluia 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 सोम्याक आमी अर्गां दिव्या alleluia. सोमी आमचो सोडबोंडार सदांच आमचो बुजवोंडार सोमी आमचो सोडबोंडार सदांच आमचो बुजवोंडार रक्ता आमकां हर एक दिसा दिवता सो आधार रक्ता आमकां हर एक दिसा दिवता सो आधार alleluia alleluia सोम्याक आमी अर्गां दिव्या alleluia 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 सोम्याक आमी अर्गां दिव्या alleluia सोम्याक आमी अर्गां दिव्या alleluia सोम्याक आमी अर्गां दिव्या alleluia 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 alleluia. अर्गां जेजू, होगडाप जेजू, महिमा जेजू, वंदन जेजू. अर्गां जेजू, नमस्कार जेजू, वैभव जेजू, स्तुति जेजू, जय जय जेजू. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 वय मोगाचें न्हू सोम्याक आमी अर्गां दिवंक जाय कित्याक ताणें केल्यांत आमच्या जिवितांत विचित्र. सोम्याक आमी अर्गां दिले ताचें बरेंपण आमी उसारलें आनी ह्या घडये सोम्या मुखार आमी आसा. ताणें आमच्या जिवितांत दिल्लो तो मोग आनी मोगा विशीं ती शिकवण ह्या घडये आमी उगडासा काडटा आसतना त्याच मोगाच्या बांदांत सोम्या संगी आमी जियोंक मुखार सरया. सोम्यान तस मोग लोकांक वांटलो आनी ह्या मरिफात जायतो लोक त्या मोगाक आशेवन जेसू फाटल्यान आयलो. जो सवांचेल अध्याय 15 वळतेर आमकां सांगता जेजूची उतरां भोव अपुरबायेची आपल्या इश्टा प्रास इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. मोग म्हळ्यार काळजांत वाळसो मोग पेल्याचें बरेंपण आशिवचो मोग पेल्याक समजोवचो मोग पेल्या खातीर जीव दिवचो. वय जेसूनी आमच्या जिवितांत असलोच मोग ताणें आमचे तें दाखयला. ह्या घडये तेच मोगा उले ताचे मुखार आमी समर्पण करया आनी आमच्याय काळजा मनांत आमी सांगया आमची जबाब जावं दी जेजू तुजो हांव मोग करता. जेजू तुजो हांव मोग करता. जेजू म्हज्या सोम्या. जेजू हांव तुजो मोग करता. जेजू म्हज्या दनिया. जेजू हांव तुजो मोग करता. जेजू पातक्यांचो मोग करतल्या. जेजू हांव तुजो मोग करता. देवा बापाच्या मोगांत जियेतल्या. जेजू हांव तुजो मोग करता. आमा पातक्यां खातीर जीव दिलेल्या. जेजू हांव तुजो मोग करता. मोगाचो उपादेश आमकां दिलेल्या. जेजू हांव तुजो मोग करता. मोगाची जिणी जियोंक प्रेरण दितेल्या. जेजू हांव तुजो मोग करता. आपल्या परगट मिसावांत सर्वांचेर मोगाची दिश्ट लायलेल्या. जेजू हांव तुजो मोग करता. दुस्मानांचो मोग करा म्हणली शिकोवन दिलेल्या. जेजू हांव तुजो मोग करता. सुकलेल्यांक मोगान बगसूंक शिकयलेल्या. जेजू हांव तुजो मोग करता. वय मोगाचें न्हू आमी जेजूचो मोग करूंक जाय. मोगाचीं लक्षणां कोरिंतकारांक बरयिल्लें पयलें पत्र अध्याय 13 वळी 1 तावन मुखार आमकां भोव अपुरबायचीं उतरां आसा. पावलो सांगता, मोग सोंसणीक, दयाळ, तो मोसोर करिना, बाडाय उलयना, हंकारान भरना, तो मर्यादेविने सलाना, रागार जायना, बगार तो संतोष पावता सगळें बरेंपण पळोवन. आनी ह्या घडये सोम्या मुखार आमी आसा. तसो सोम्यान आमच्या जिवितांत असलोच मोग ताणें दाखयलेलो आसा. आनी ह्या घडये सोम्या मुखार आमी दिंब्यांनी आसा. तसो मोग ताणें आमकां दिलेलो, त्या मोगा खातीर आमी अर्गां दिवया. तुजो मोग नियाळटा सोम्या, भक्तीन तुका वंदिता. हें गीत आमी गायता आसतना विशेश करून ह्या गितांतलीं तीं उतरां आमचीं वैयक्तीक करून घेवया. तुका अर्गां दिता सोम्या, जिवीत म्हजें भेटयता. ह्या संवसारांत निस्वार्थ रितीन मोग केलेलो आमचो म्हणलो जावन आसा जेजू. आनी तसो मोग खरा म्हणून आपण दिल्लो एकलो मात्र जेजू. आनी त्याच मोगांत, सोम्याच्या मोगांत आमी जिवन आसा. त्याच उतरां बराबर आमचो मोग सोम्या थंय व्यक्त करूंक आमी मुखार सरया. पांच कोंकणी भक्ती गितां बुकू 204. तुजो मोग नियाळता सोम्या, भक्तीन तुका वंदिता. तुजो मोग नियाळता सोम्या, भक्तीन तुका वंदिता. तुका अर्गां दिता हांव धन्या, जीवन मोचे भेटयता. तुका अर्गां दिता हांव धन्या, जीवन मोचे भेटयता. तुजो मोग नियाळता सोम्या, भक्तीन तुका वंदिता. तुजो मोग नियाळता सोम्या, भक्तीन तुका वंदिता. उंड्या रुपान काळसांत आयलो, पातका काळो न पयस केलो. उंड्या रुपान काळसांत आयलो, पातका काळो न पयस केलो. सर्गी प्रकाश आसपांक कयलो, सर्गी प्रकाश आसपांक कयलो. सर्गादायजी सोम्या म्हाका केलो. तुजो मोग, तुजो मोग नियाळता सोम्या, भक्तीन तुका वंदिता. तुका अर्गां दिता हांव धन्या, जीवन मोचे भेटयता. तुजो मोग नियाळता सोम्या, भक्तीन तुका वंदिता. तुका मानवची सुपोळचिनी दिल्ल्याक सोम्या हांव ऋणी. तुका मानवची सुपोळचिनी दिल्ल्याक सोम्या हांव ऋणी. समर्पिता कलते पोनी, समर्पिता कलते स्परा, तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय तुवें म्हजी परीक्षा केल्या आनी तूं म्हाका वळखताय. आनी तूं म्हाका वळखताय. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, तुवें म्हजी परीक्षा केल्याय तुवें म्हजी परीक्षा आनी केल्या तूं म्हाका वळखताय. आनी तूं म्हाका हांव वळखताय. केन्ना बसतां हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठतां आनी केन्ना उठता तें तूं सणाय. तें तूं जाणाय. पयस तावन म्हजी चिंतना पयस तावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसात. तुका कळीत आसात. हांव चलतां की हांव चलतां की आड पडतां आड पडतां तें तूं पळयताय. तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात. तुका कळीत आसात. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात. तुका कळीत आसात. म्हजे जिबेर म्हजे जिबेर उतार अजून ना तरी उतर अजून ना तरी तूं सर्वेस्परा तूं सर्वेस्परा तें सारकें जाणाय. तें सारकें जाणाय. तें सारकें जाणाय. तें सारकें जाणाय. फाटल्यान आनी मुकल्यान फाटल्यान आनी मुकल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय. तूं म्हाका वेडो घालताय. तुजो हात तुजो हात तुवें म्हजेर दवरलाय. तूं म्हजेर दवरलाय. तुवें म्हजेर दवरलाय. तुवें म्हजेर दवरलाय. असली विस्मीस जानवाय असली विस्मीत जानवाय म्हज्या गिन्याना भायर म्हज्या गिन्याना भायर ती इतली उंच ती इतली उंच म्हज्यान ती आटापूंक जायना. म्हज्यान ती आटापूंक जायना. तुज्या आत्म्या थावन तुज्या आत्म्या हांव थावन खंय म्हूण वचों हांव खंय म्हूण वचों तुजें मोकलो तुजें मोकलो हांव खंय म्हूण पळापळ घेवं हांव खंय म्हूण पळापळ घेवं सर्गार हांव चडण जाल्यार सरकार हांव सडान जाल्यार थंय तूं आसाय. थंय तूं आसाय. पाताळांत हांव आड पडण जाल्यार पाताळांत हांव आड पडन जाल्यार थंय तूं आसाय. थंय तूं आसाय. पांत्याचे पाकाटे लावन पांचे पाकाटे लावन हांव उबान जाल्यार हांव उबान जाल्यार दर्या पलतडी दर्या पलतडी वचोन वचोन हांव वस्ती करीन जाल्यार हांव वस्ती करीन जाल्यार थंयसरी तुजो हात थंयसरी तुजो हात म्हाका चलोवन व्हरतलो म्हाका चलोवन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट करतलो. म्हाका घट करतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. म्हजें अंतरंग म्हजें अंतरंग तुवें घडलाय. तुवें घडलाय. म्हजे आवयचे उदरी म्हज्या आवयचे उदर तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका तुवें म्हाका अद्भुत अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय आनी विचित्र रितीन देखून रचलोय हांव तुका अर्गां दितां. देखून हांव तुका अर्गां दितां. तुवें म्हाका तुवें म्हाका अद्भुत अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय आनी विचित्र रितीन रचलोय देखून हांव तुका देखून हांव तुका अर्गां दितां. अर्गां दितां. अर्गां तुका जेसू. अर्गां तुका जेसू. म्हजे संगता राव जेसू. म्हजे संगता राव जेसू. म्हजे संगता चल जेसू. म्हजे संगता चल जेसू. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 त्याच सम्याक आमचो उलो आमी कुर्सिया आमची सवाप म्हजे संगता राव सोम्या जेसू. म्हजे संगता राव सोम्या जेसू. हांव उठतना म्हजे संगता राव सोम्या जेसू. हांव बसतना म्हजे संगता राव सोम्या हांव जेसू. वावर करतना म्हजे संगता राव सोम्या हांव जेसू. ताळणें सांपडतना म्हजे संगता राव सोम्या जेसू. हांव संतोशांत आसतना म्हजे संगता राव सोम्या हांव जेसू. पिडेंत आसा म्हूण भोगतना म्हजे संगता राव सोम्या जेसू. सगळ्यांनी म्हाका सांडून घालतना म्हजे संगता राव सोम्या जेसू. हांव एकसुरो म्हूण चिंतना म्हजे संगता राव सोम्या हांव जेसू. मागणें करतना म्हजे संगता राव सोम्या म्हजी जेसू. अस्कत काय आसतना म्हजे संगता राव सोम्या जेसू. हांव तुजे संगता प्रार्थना करतना म्हजे संगता राव सोम्या जेसू. हांव पातकां सांपडतना म्हजे संगता राव सोम्या म्हाका जेसू. ताळण्यो येतना म्हजे संगता राव सोम्या तुज्या जेसू. मस मिसाच्या बलिदानान हांव भागीदार जातना म्हजे संगता राव सोम्या जेसू. म्हज्या काळोखाच्या वेळार म्हज्या संगता राव सोम्या जेसू. म्हज्या दुखाच्या वेळार म्हजे संगता राव सोम्या जेसू. हे म्हाका दिसतना म्हजे संगता राव सोम्या जेसू. कश्टांच्या वेळार म्हजे संगता राव सोम्या इश्ट जेसू. म्हाका सोन घालतना म्हजे संगता राव सोम्या जेसू. दुबावाचें वारें म्हज्या जिवितांत येतना म्हजे संगता राव सोम्या जेसू. म्हजे संगता राव जेसू. म्हजे संगता राव सोम्या जेसू. देव सकळ आमी उबी रावया त्याच सोम्याक आमी म्हणया म्हजे संगता तूं राव सोम्या जेसू. तुजे संगता तुजे शिणे हांव जियेना. काळोखाच्या वेळार म्हज्या उजवाडसा मरणाच्या वेळार म्हजो तूं जीव आसा, दुखाच्या वेळार तूं म्हजी आवय आसा आनी बे म्हाका दिसतना म्हजो तूं बापूय आसा. दुकोळ येतना पावस आसा, आवराच्या वेळार दोन म्हजी आसा, कश्टांच्या वेळार इश्ट म्हजो दा आनी दुबावाच्या वेळार बरोस आसा. एक घडीभर आमच्या सुर्या जेसू तूं म्हज्या सांगता राव. आज ह्या सक्रमेंतान म्हज्या सांगता जेसू आसा, देखून आमी दूख पावचें न्ही बगर संतोश पावचें. बरो क्रिस्त येण्याचो काल ताच्या दुसऱ्या येण्याक आमी राखून आसा. त्या दुसऱ्या येण्याच्या काळार तोच सोमी येदोळच येवन गेला आनी आमच्या सांगता सदांच आसा म्हूण ताणें बसयलां. देखून आसा म्हूण बसयल्ल्या सम्याक अस्कस जाल्लो हांव, अस्कस जाल्ले आमी, आमची भावंडां आमी सांगता मेळोन म्हणया, म्हजें सांगता राव सोम्या जेसू. 515, पेज नंबर 15. म्हज्या सांगाता तूं राव ए जेसू, हांव तुजे शिवाय जियेना. म्हज्या सांगाता तूं राव ए जेसू, हांव तुजे शिवाय जियेना. म्हज्या सांगाता तूं राव ए जेसू, हांव तुजे शिवाय जियेना. सांगता म्हज्या सांगाता तूं राव ए जेसू, तुजे शिवाय जियेना. Hallelujah, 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 hallelujah. काळोखाच्या वेळार उसवाडसा, मोराणाच्या वेळार जीव मोसोसा. काळोखाच्या वेळार उसवाडसा, मोराणाच्या वेळार जीव मोसोसा. म्हज्या सांगाता तूं राव. सांगता ए जेसू, वडा ताळ्यान, हांव तुजे शिवाय जियेना. म्हज्या सांगता तूं राव, म्हज्या सांगाता तूं राव ए जेसू, हांव तुजे शिवाय जियेना. दुखाच्या वेळार आवय तूं सा, बे म्हाका दिसतना बापूय मोसोसा. दुखाच्या वेळार आवय तूं सा, बे म्हाका दिसतना बापूय मोसोसा. म्हज्या सांगाता तूं राव ए जेसू, तुजे शिवाय जियेना. म्हज्या सांगाता तूं राव ए जेसू, तुजे शिवाय जियेना. दुकोळाच्या वेळार पावस तूं सा, औराच्या वेळार दोन म्हजी सा. दुकोळाच्या वेळार पावस तूं सा, औराच्या वेळार दोन म्हजी सा. म्हज्या सांगाता तूं राव ए जेसू, हांव तुजे शिवाय जियेना. म्हज्या सांगता, म्हज्या सांगाता तूं राव ए जेसू, हांव तुजे शिवाय जियेना. कश्टांच्या वेळार इश्ट मोसोसा, दुबावाच्या वेळार भर बसोसा. कश्टांच्या वेळार इश्ट म्हजो सा, दुबावाच्या वेळार बरवसो सा, म्हज्या सांगाता तूं राव. ए जेजू हांव तुजे शिवाय जियेना, म्हज्या सांगाता तूं राव. ए जेजू हांव तुजे शिवाय जियेना, तुजे शिवाय जियेना सौम्या, तुजे शिवाय जियेना सौम्या. सकड आमी म्हणया, तुजे शिवाय जियेना सौम्या, तुजे शिवाय जियेना सौम्या. च्या सांगाता तूं राव ए जेजू, तुजे शिवाय जियेना, म्हज्या सांगाता तूं राव. ए जेजू तुजे शिवाय जियेना. सोम्या स्तुती कर, हालेलुया म्हणया. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्घा जेसू, होगळा तुका जेसू, महिमा तुका जेसू. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एक घडीभर आमच्या मागण्या आमी मुंदरसून व्हरता आसतना त्या पवित्र आत्म्याची ससाय आमी मागया. देवाच्या पवित्र आत्म्याक आमी लाल येवन मागया. आमच्या कुटुंबांत माया मोगान जिवंक त्या पवित्र आत्म्याची गरज आसा. आमच्या जिवितांत कृपा येवच्या खातीर पवित्र आत्म्याची गरज आसा. सोम्याची देणी ती पवित्र आत्म्या मुखान आमचे थंय येवची पवित्र आत्म्याची गरज आसा. ताचीं फळां आमी भोगीचे तर त्याच पवित्र आत्म्याची गरज आसा. सोमी म्हणटा सदांच खुशाली जाया सांबावलाच्या उतरां मुखांत, सदांच खुशाली जाया कळनासतना मागा, खुशाल जावन मागोंक जाय. ती पवित्र आत्म्याची सकत आमकां हर एक दीस पावो जावची. देखून आमचो एक कोट सदांच वाडोवंक ही पवित्र सभा सदां आदार जावंक सांगतच. ह्या दिसांनी आमी मुखल्या इलेक्शन खातीर मागून आसा, बरें मुखेली आमकां पावस जावचे खातीर मागून आसा. आनी हें जायत तर पवित्र आत्म्याक आमी लालेवन मागया. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवण ये, म्हजेर देवण ये, हांगासर आसल्या हर एकल्यांचेर, विक्षण करच्यांचेर, ह्या सह भावंडांचेर, पवित्र सभेचेर, पापा साहेबाचेर, गोवळी बापांचेर, हांगासर आसल्या समेस्त मिसां और करच्या हर एकल्यांचेर देवाच्या पवित्र देवण ये. देखून तस पवित्र आत्मा आमी लालेवन मागया. ज्या पातकी मनशांचेर दया दाखयनात ते जैतेच नासत तांचेर भारतान जायतीं घडितां ह्या दिसांनी आमी पळयत हांव तर कितेंच बरेंपण म्हणलें तातूंत दिसना. देखून पवित्र आत्म्याची गरज आसा. आज गुजरातान इलेक्शन जावन आसा. पवित्र आत्मो थंयसर देंवून येवं आनी बरो सरकार तशेंच लोकांक बरेंपण आशेतलो, बरेंपण दिवचो एक सरकार पावो करचें तें देवान ताच्या पवित्र आत्म्यान. देखून त्याच पवित्र आत्म्या लालेवन एक घडीभर मावन रावया आनी मागया. आनी उपरांत आमी गावया गीत पान संको 97 97. त्या पवित्र आत्म्याक लालेवन मागया. आमी कुटुंबांत माया मोगान जियोंक ताची कृपा मागया. आमकां कृपा देणी लाबोवंक, आमची बळादीक आमची अस्कत जिणी बळादीक करूंक, तशेंच मागण्या बरी जावंक ह्या क्रिस्तियनाच्या काळार थोम्या थंय फाटीं परतूंक बरें क्रिसमस जेजूच्या जल्माची आचरण पावोच्या बरी परिणाम रितीन रावच्याक, तशेंच हेरांच्या गरजां पावच्याक सोमी आमकां ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांत प्रेरण दिवच्या खातीर आमी मागया. पांच संको 97. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तूं देवोन ए, आमचे तूं देवोन ए। पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तूं देवोन ए, आमचे तूं देवोन ए। लाभोय आमकां तुजी कृपे देणी, लाभोय लाभोय आमकां तुजी कृपे देणी। बोळादिकर आमची अस्कची न्ही, बोळादिकर आमची अस्कची न्ही, बोळादिकरची न्ही। पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा, पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तूं देवोन ए, आमचे तूं देवोन ए। कुटमांची कामी माया मोगान, कुटमा कुटमांची कामी माया मोगान। लालेन मागता लाभय तुजी कृपा, लालेन मागता लाभय तुजी कृपा, लाभय तुजी कृपा। पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तूं देवोन ए, आमचे तूं देवोन ए। एकवट आमचो सदांच वाडय सडय, एकवट आमचो, एकवट आमचो सदांच वाडय सडय। पोवी सभा बांदूंक आदार लाभय, पोवी सभा बांदूंक आदार लाभय, आधार तुजो लाभय। पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तूं देवोन ए, आमचे तूं देवोन ए। पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तूं देवोन ए, आमचे तूं देवोन ए, आमचे तूं देवोन ए, आमचे तूं देवोन ए। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। हे पवित्र आत्म्या आमचे तूं देवाने मुचेर म्हज्या कुटुंबाचेर घराण्याचेर आमचेर मस्मिस्तांचेर। हे पवित्र आत्म्या घाल तुजें आशिर्वाद आमकां, तुज्या कृपे देणे आनी बळ तुज्या पवित्र पोळान सानू गिन्यान संतोष समाधान तुजी कृपा आमकां सदांच वाडय आनी सडय। पातकान पडटना तशेंच आमी वायटां सांपडटना सम्या मुचीत करये। Hallelujah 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 hallelujah. हांवें आनी तुवें पतयेवचो देव कसलो देव जावन आसा, तो देव जावन आसा पवित्र देव, तो देव जावन आसा जिवंत देव, तो देव जावन आसा म्हजें आनी तुजें काळीज पारखुनचो देव, तो देव जावन आसा बोगसाणें दिवचो देव, आनी तो देव जावन आसा हर एकल्याक ताचे लागीं आयलेल्याक आशिर्वाद सुंचो देव जावन आसा। हर एकल्याच्या काळजा मनांतली हर एक चिन्नां पारखून आपल्या हजारपणांत ताका जियेवंक कृपा दिवचो देव तो जावन आसा। आनी तसल्या देवाच्या हुजीर तसल्या मध्यस्थ जावन ह्या संवसारी आयलेल्या सोम्याच्या हुजीर आमी आसा। पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरलेल्या त्या त्रिएक देवाच्या हजरपणांत हांव आनी तूं आसा। तर आमी त्या सोम्याचें हजरपण बगूंक कितें अडकळ आसा, तेय अडकळ जावन आसा म्हजें आनी तुजें पाताक। सोम्यान वरयलें रगात आपल्या मस्तकार कांट्याचो मुकूट सांडसीत आसतना तें वरयलें रगात, पवित्र रगात आमचेर आतां देवून येवन आमच्या चिन्ना वरवीं आमच्या मोतीच्या नेगेटीव थॉट्सा वरवीं देवाच्या उपादेसांक आड वचून अविधेयपण आदारिल्ल्या वरवीं आमी देवातावन पयस गेल्या आनी त्या आमोलीक रक्तान सोम्याच्या त्या मस्तकातावन वळिल्ल्या त्या आमोलीक रक्तान सोम्या आमची मोत परिशुद्ध कर म्हण मागया. संपूर्ण तरान आमच्या मोतींतली चिंतना समर्पण कर मागया. सोम्या म्हजी मोत परिशुद्ध कर. ताच्या त्या कडवळांत वळिल्ल्या पवित्र उदकान आनी रक्तान म्हज्या काळजांतले आंतरीक गाय गूण जावंक असाध्य जाल्ली ती दुखी खंत बेजाराय बक्षाणां दिवंक अडकळाची म्हजी चिन्नां आनी ते कठोर काळीज सोम्याक समर्पण करया. आनी त्या काळजान तावन सोम्याच्या काळजान तावन कसो मनशा कुळाचो मोग वळ्ळो, मनशाक परिवर्तन करूंक शकलो, आपल्या जिवाची बाली दिवंक पर्यंत शकलो तो मोग सोम्याचो मोग नियाळना आमचें काळीज सोम्या हुजीर समर्पण करना तांतले आंतरीक गाय बगसूंक असाध्य जाल्लें तें आमचें बोगाप फातराचें काळीज समर्पण करना. सोम्या खर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें म्हण सोम्याक उलो मारया. आमच्या हातांनी केल्लीं कामां ती त्रियेक देवाक मानवानांतलीं कामां आमी साबार फावटी करता ते ताच्या हातान तावन वळलेल्या रक्तान आमचे हात परिशुद्ध करना आमकां नितळ कर सोम्या. आनी आमची मेटां तुजे तावन पयस वेता आसतना तुका नेगार करन तुज्या मोगाक विसरून तूं आमचे खातीर तुजो जीव अर्पिल्लें म्हणलें सत विसरून तुज्या शिकवणेक पाठ कर. केवल भायल्यान मात्र तुजो पाटलाव करचो म्हणलें दाखोवन म्हजी मेटां तुजे तावन पयस सरल्यान सोम्या साबार पावटी त्या तुज्या पांयान तावन वाडलेल्या रक्तान म्हजी तुजे तावन पयस गेल्ली हरी एक गडी म्हाका बक्षाणें दी आनी आमकां हरी एकल्याक ह्या वेळार संपूर्ण काळजान आनी संपूर्ण मनान सोम्याच्या हजरपणांत हो वेळ करसूंक करपा दी म्हण मागता. सकडां म्हणया, बापा आमकां बक्षी, बापा आमकां बक्षी, बापा आमकां बक्षी, बापा आमकां बक्षी. सोम्या तुज्या पवित्र रक्तान दोन म्हाका नितळ कर. सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान दोन नितळ कर. सोम्या तुज्या पवित्र रक्तान म्हाका दोन नितळ कर. सोम्या तुज्या पवित्र रक्तान दोन म्हाका नितळ कर. पवित्र आत्म्या म्हाका अभिषेक कर. पवित्र आत्म्या म्हाका अभिषेक कर. पवित्र आत्म्या म्हाका अभिषेक कर. पवित्र आत्म्या तूं म्हाका अभिषेक कर. पवित्र आत्म्या आमचेर उज्या रुपार देवोन ये. पवित्र आत्म्या आमचेर उज्या रुपार तूं देवोन ये. पवित्र आत्म्या आमकां देणे फळांनी भर. पवित्र आत्म्या आमकां तुज्या देण्या फळांनी भर. पवित्र आत्म्या तुजें मार्गदर्शन आमकां लाभय. पवित्र आत्म्या तुजें मार्गदर्शन आमकां तूं लाभय. पवित्र आत्म्या म्हाका परिशुद्ध जिणी जियोंक आदार दी. पवित्र म्हाका परिशुद्ध जिणी जियोंक तुजो आदार दी. संपूर्ण काळजान आमकां आमी सोम्या हुजीर समर्पण करया आनी मुखलो वेळ आमी सोम्याच्या प्रेजन्सा खातीर आनी ताणें आमकां आपोडच्या खातीर आमी मागता आसतना पवित्र आत्मा आमचेर हरी एकल्यांचेर बळादीक तरांनी देवून येवन आमची हरी एक बंधनां दोळ्यांक दिसनातलीं पिडे शिडेची असमाधानेची आविदेयपणाची थाळण्यो हाडची हरी एक तरान म्हजो बावडत दंडळावचे तसली हरी एक बंधनां सोम्या हुजीर आतां समर्पण करणं आमकां हरी एकल्याक त्या बंधनांत सुटका दिवन पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शनान जियेवंक आदार मेळचे पासत मागया. ಯೋಹಾನ್ 5 73. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾವ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾವ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನನಗೆ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನಮಗೆ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಜಗವ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಜಗವ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾವ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಏಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾವ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ತಂದೆಯು ಯೇಸು, ನನ್ನ ತಾಯಿಯು ಯೇಸು. ತಂದೆಯು ಯೇಸು, ನನ್ನ ತಾಯಿಯು ಯೇಸು. ಬಂಧುವು ಯೇಸು, ನನ್ನ ಬಳಗವು ಯೇಸು. ಬಂಧುವು ಯೇಸು, ನನ್ನ ಬಳಗವು ಯೇಸು. ಕಣ ಕಣದಲ್ಲೂ ನನ್ನ ದೈವವೇ ಯೇಸು. ಕಣ ಕಣದಲ್ಲೂ ನನ್ನ ದೈವವೇ ಯೇಸು. ಉಸಿರುಸಿರಲ್ಲೂ ನನ್ನ ಜೀವವೇ ಯೇಸು. ಉಸಿರುಸಿರಲ್ಲೂ ನನ್ನ ಜೀವವೇ ಯೇಸು. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾವ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾವ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನನಗೆ, ಭಯವೇ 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 ಇಲ್ಲ. ಜಗವ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಜಗವ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಕಷ್ಟ ಬಂದರೂ ನನಗೆ ನಷ್ಟ ಬಂದರು, ಕಷ್ಟ ಬಂದರು ನನಗೆ ನಷ್ಟ ಬಂದರು, ಹಿಂಸೆ ಬಂದರು ನನಗೆ ಮರಣ ಬಂದರು, ಹಿಂಸೆ ಬಂದರು ನನಗೆ ಮರಣ ಬಂದರು, ಹಸಿವೆಯಾದರು ನನಗೆ ದಾಹವಾದರು, ಹಸಿವೆಯಾದರು ನನಗೆ ದಾಹವಾದರು, ಏಸು ಪ್ರೇಮದಿಂದ ಎಂದು ದೂರವಾಗೆನು, ಏಸು ಪ್ರೇಮದಿಂದ ಎಂದು ದೂರವಾಗೆನು. ಏಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾವ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಏಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾವ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ದುಃಖ ಬಂದಾಗ ಏಸು ಶಾಂತಿ ಕೊಟ್ಟರು, ದುಃಖ ಬಂದಾಗ ಏಸು ಶಾಂತಿ ಕೊಟ್ಟರು, ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಏಸು ಧೈರ್ಯ ಕೊಟ್ಟರು, ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಏಸು ಧೈರ್ಯ ಕೊಟ್ಟರು, ರೋಗ ಬಂದಾಗ ಏಸು ವೈದ್ಯರಾದರು, ರೋಗ ಬಂದಾಗ ಏಸು ವೈದ್ಯರಾದರು, ಅಂಧಕಾರದಲ್ಲಿ ಏಸು ಜ್ಯೋತಿಯಾದರು, ಅಂಧಕಾರದಲ್ಲಿ ಏಸು ಜ್ಯೋತಿಯಾದರು. ಏಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾವ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಏಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾವ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನನಗೆ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನಮಗೆ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಜಗವ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಜಗವ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, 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 Hallelujah, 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 hallelujah. मोगळा सुम्या समर्पण करता आमची दियेसीस ह्या दियेसीसींत वावर करच्या हरी एका याजकांक धर्मभयणी लायिकांक आनी मिशनरी जावन वावर करतल्या हरी एकल्यांक तुज्या आशिर्वादांनी बरं. तशेंच समर्पण करता आमच्या कुटुंबांक, आमची कुटुंबां भाग्यवंत कुटुंबां जावन परिवर्तीत कर. समर्पण करता हर एका काजारी जोड्याक, हर एकल्याचो काजारी बेस आशिर्वादीत कर सुम्या. आमच्या कुटुंबांनी आसच्या युवा जाणांक समर्पण करता, तांकां बरें शिकप, बरो उद्योग फावो कर म्हण मागता सोम्या. समर्पण करता सोम्या आमचो देश, ह्या देशांत हर एका जाती कातीच्या लोकांक माया मोगान जियेवची कृपा दी म्हण मागता सोम्या. आनी तशेंच मागता मुकल्या एलिसांवान आमच्या लोकांची हक्कां उखलून धरच्या तसल्या हर एकल्याक समान दृश्टीन पळोवच्या तसले व्यक्तींक विंचून येवंक तुजी विशेष पवित्रत्म्याची मजत लाभय म्हण मागता. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ತೊಳೆದು ಶುದ್ಧೀಕರಿಸಿ, ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ತೊಳೆದು ಶುದ್ಧೀಕರಿಸಿ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರಿಂದ ಗುಣಪಡಿಸಿ, ನವ ಸೃಷ್ಟಿಯಾಗಿ ಮಾರ್ಪಡಿಸಿ. हर एका पिडेस्ताक समर्पण करणं सोम्या, मानसीक ಒತ್ತಡ नासलेल्यांक तुजे मुखार दवरणं सोम्या. हर एक गरजो आमच्यो कळीत आसच्यो आनी आमकां कितें कळीत ना त्यो गरजोय तुज्या हाती समर्पण करणं सोम्या. तुजी दैवीक सकत आतां आमचे हर एकल्यांचेर वतून आमकां आपड म्हण मागता हांव. Hallelujah, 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 hallelujah. Holy Atma, bless her, bless her, bless her, Praise bless her. Jesus, hallelujah, Bless her, hallelujah, bless her, bless her, bless her. Praise Hila Baba, hila ra, hila ra, hila ra. Hima shala la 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 la. Hila taba shakara banana, shara ra ra ra. Hila my shara re re ra. Hila shura ra. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು ಶುದ್ಧೀಕರಿಸಿ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು ಶುದ್ಧೀಕರಿಸಿ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರಿಂದ ಗುಣಪಡಿಸಿ, ನವ ಸೃಷ್ಟಿಯಾಗಿ ಮಾರ್ಪಡಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರಿಂದ ಗುಣಪಡಿಸಿ, ನವ ಸೃಷ್ಟಿಯಾಗಿ ಮಾರ್ಪಡಿಸಿ. मोगळा सुम्या, तुज्या आत्म्याच्या सत्तेन आतां आमकां आपड सुम्या. हालमाश्य करबा एकल्याच्या काळजांत सोम्या ती आंतरीक दूख भोगसूंक असाध्य जाल्ले ते भोगणांची दूख सोम्या तूं आतां गूण करन ताका हील करताय देखून अर्गां दिता सोम्या. हिला बा शकला बा इता ला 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 राबालुश तुम्हाला आयता रा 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 दी दी डा शिकर बारा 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 बा अपाला शकर बारा बा आले लिलेल्या मा माना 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 शाना ना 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 मनस्तापाच्या कुटुंबांत सोम्या थंयसर शांती हाडताय देखून अर्गां दिता सोम्या. राबातून मासला तला ला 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 शकक तला मायशाला करा करा ना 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 हिला मात तुलले सिरा तिऱ्या बा शिरे डा रा रा हातांनी हात मुयेवच्या एका व्यक्तीक सोमी जेजू आपण ब्लेस करता. आला बा शरा डे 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 डा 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 बिलेश ला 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 राबातानो रा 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 हा बला बला बा थोड्यांचे आर्थिक संकश्ट निवारण करता म्हणता सोमी. आला कर the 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 रा रा ला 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 राबाला शुला ला ला हिला मायशा ला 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 आले ले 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 हा बरा बरा बा बवाडताचे देणे सबारंग दिवनो आशीर्वाद सीता म्हणता. लबा रिशू राधा शिरडारा शिकत्थनमाई शरारा शिबलाबा शुभा मामाम शुभम स्तुले बारा शुभम तारा होली अप्पा शुभम तारा होली आत्मा शुभम तारा अप्पा येशू हीला बाबा हीला रा हीला प्रेशियस ब्लड कवरारिश कुबारा रबातुलाशा कलवारी रक्तम दरेकबा आशीर्वदी संभारा हीला बाबा हीला रा हीला रा हीलमा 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 सबारांच्या जिवितांत सोम्याचो उजवाड पळोवचें सबार समस्ये परियार जावन सोम्याच्या शांतीचें जिवन जिवंक सोमी सबारांक आशिर्वाद दिता म्हूण बसयता. गुण कर जेसू, गुण कर जेसू, अमोलेक रक्तान तुज्या गुण कर जेसू. अपड जेसू, अपड जेसू, अपड जेसू. दैवी स्पर्शान, दैवी स्पर्शान तुज्या अपड जेसू, अपड जेसू, अपड जेसू, अपड जेसू. पवित्र रक्तान, पवित्र रक्तान तुज्या अपड जेसू. मोगाच्यानो तसो सोम्या मुखार ह्या घडये आमच्या काळजा मनांतली भोगणां, निराशेचीं भोगणां, आमची कंत बेजाराय सगळें समर्पण करूंक आमी मुखार सरया. आमचो देव आमकां आयकोनसो, आमचो देव आमची दुकां पुसचो, आमचो देव आमकां बरोशान भरसो ह्या घडये आमचे समर आसा. आमची मागणी तो आयकता, आमच्या गरजांक तो पावता. हो जावन आसा आमचो भावार्थ. मागा तुमी घेतल्यात सदां तुमकां मेळटलें, बडया तुमकां उक्तें जातलें. पवित्र पुस्तकाचीं हीं उतरां, जेजूचीं हीं उतरां ह्या घडये आमचीं कन्न घेवया. भावार्थान मागलें देव खंडीत दिता. हो जावन आसा आमचो भावार्थ. आनी त्याच भावार्थाक लागून आमची मागणी, आमची प्रार्थना सर्गींच्या बापाक ह्या घडये आमी मौनपणी भेटोवन दिवया. आमच्या कुटुंबाचो, कुटुंबाच्या सांद्यांचो ह्या घडये आमी उगडास काडटा आसतना आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्या खातीर, तांच्या बऱ्यापणा खातीर, बऱ्या भलायके खातीर ह्या घडये आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत जर कोणी पिडेन कश्टन आसा ते आमच्या भाव भयणींचो, आमच्या मोगाच्यांचो उगडास काडटा आसतना सोमी आमच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. भल्या भलायकेन समेस्तांक सांबाळ्ळ व्हर. तुज्या आशिर्वादान, तुजी कृपा आनी आमच्या कुटुंबाचेर सदांच सुवत म्हूण ह्या घडये तुजे मुखार आमची मागणी आमी भेटयता. आमच्या भुरग्यां बाळांचो ह्या घडये आमी उगडास करता सोमया. लग्न संस्कारा मुखांत्र आमकां कुटुंबा जिवीत तुवें दिलाय आनी ह्या कुटुंबा जिविताक लागून एकामेकाच्या मोगांत आमी भरून भुरग्यां बाळांचें देणें तुवें आमकां फावो केल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. ह्या घडये आमच्या भुरग्यां बाळांक तुज्या पांये तळी समर्पण करता आसतना तांचें शिकप, तांचो फुडार सोमया तुज्या पांये तळी दवरता. आशिर्वादीत कर सोमया. बेसांवांनी तांकां बर, जाणवायेचीं भुरगीं तांकां कर, शेगुणा बरीत जिवीत तांचें जावं दी म्हूण ह्या घडये आमी मागता. पिडेस्त भाव भयणींचो ह्या घडये आमी उगडास काडटा. आमच्या घरांनी, आमच्या कुटुंबांचे समारा जायतीं पिडेस्तां आसात, तांच्या खातीर मागोवंक आमकां तांणी विनवणी केल्या. ह्या घडये सोमया ह्या सर्व पिडेस्त भाव भयणींचो आमी उगडास काडटा. ह्या पिडे मरिफात जर तर ती निराशी जाल्यात सोमया बरोसो तांकां दी. तांच्या जिवितांत नवो संतोश तूं फावो कर. कशें ती कानानगान स्त्री तुज्या मुखार आयिल्ली आनी ह्या घडये तिच्या भावार्था परी आमी तस्सो भावार्थ दवर सोमया तुज्या लागीं आमी मागता. आमच्या पिडे तावन, आमच्या दुखा तावन सर्व तावन आमकां निवार आशिर्वादीत कर सोमया. आमच्या समाजे खातीर ह्या घडये आमी मागता. बरी समाज तुवें आमकां फावो केल्याय, पूण ल्हान व्हड संगतीक लागून विविध रितीचो मानस्ताप, विविध रितीची कोटी चिंतना, सूख आलोचन ह्या संवसारांत गोवन आसा सोमया. सामाजीक रितीचें बरेंपण सोमया ह्या घडये आमी आशेता. आमच्या समाजांत शांती समाधान तूं आसा कर. एकामेका गौरव दिवंक, एकामेकाची भोगणां समजूंक सोमया आमच्या समाजाच्या हर एका लोकाच्या मोतीक तूं उजवाड दी म्हूण आमी ह्या घडये मागता. समर्पण करता सोमया आमचें जिवीत तुजे मुखार ह्या घडये तुजे मुखार आमी आसलेलीं हो थोडो वेळ तुजे सांगाता कसूंक आमी हांगासर आयल्या. आमची मागणी तूं आयकताय म्हणल्यार बोवाळटान आमी मागोन आसा. आमची दुकां तूं पुसताय म्हणल्यार त्या बोवाळटान ह्या घडये सोम्या आमचें सगळें जिवीत तुज्या पांये तळे आमी समर्पण करता. आमा सोमेस्तांक तुज्या आशिर्वाद दी. जर आमी ल्हान व्हड पिडीन कश्ट नासा सोम्या तुजें स्पर्श आमकां तूं फावो कर आनी आमरी फात बऱ्या भलायकेचे दिणें नवो संतोश दोसकाय जिवितान समाधान आमी आशेता तें सगळें आमकां तूं फावो कर म्हणून मागता सोम्या. आमचो दिसपट्टो वावर तुज्या पांयां तळे आमी समर्पण करता. जायते लोक तांच्या वावरा खातीर दिसपट्ट्या कुटुंबाच्या खर्चां खातीर परगांवांनी आसा, विविध कडेन वावर करून आसा. ह्या सर्व वावराड्यांक सोम्या तुज्या पांयां तळे आमी ह्या घडये समर्पण करता. आशिर्वादीत कर. समर्पण करता सोम्या आमची फिरगस कुटाम, आमची पवित्र सभा, आमच्या पवित्र सभेक तुझ्या आशिर्वादीत कर. आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक सानवाय दी, पवित्रपणान चियूंक तांकां तूं आशिर्वादीत कर. विशेश करून आमच्या पवित्र सभा ह्या दिसांनी आमच्या फिरगसांनी गोळीक परिशदेक चुनाव जावन आसा, मुखेली उपजोन आसात. सोम्या बरें मुखेली आमच्या फिरगस कुटुंबाक तूं फावो कर आनी मरिफात आमची फिरगस कुटुंबां बळादीक जावंक सोम्या तुजो आशिर्वाद तूं दी. सांगत ह्या कडेन आमी मागता सोम्या मुखार सोलोंक आसच्या एलिसावा खातीर. ह्या एलिसावा मुखार सोम्या बरें मुखेली आमच्या समाजीक तूं मेळाशें कर आनी ह्या मरिफात आमच्या समाजेचें बरेंपण जावं दी. ह्या मरिफात समाजेच्या कश्टांच्या लोकांक जायतो आदार मेळसो कर. बरें मुखेली समाजेचें बरेंपण आसोवचें, लोकांचें बरेंपण आसोवचें, तसलें बरें मुखेली सोम्या आमकां तूं फावो कर म्हूण आमी ह्या घडये मागता. मागता सोम्या विविध रितीच्या कश्टांनी सांपडलेल्या लोकां खातीर, जावंक पुरो कामाच्या अडचणेंत आसात, पिडेंत आसात, सोलवणेंत आसात, रिणाच्या कश्टांत आसात, कामाच्या सोदनेर आसात, जायते लोक सोम्या जायते रितीच्या अडचणींत सांपडून आसा. सोम्या ह्या लोकांक तुज्या पांये तळे आमी समर्पण करता. तांची दुकां तूं पोस, नवो बरवसो तांकां दी, तांच्या गरजांक तूं पाव म्हूण आमी परतून मागता सोम्या. आमची मागणी, आमची प्रार्थना मौनपणी सोम्याक ह्या घडये समर्पण करया. आमचो जेजू आमकां आयकोनसो, आमचो जेजू आमकां आदार दिवचो आमकां आयकोन आसा. तसो बोवाळटान खालतेपणान आमच्यो गरजो, आमची विनवणी, आमची खंत, बेजाराय, दूख सगळें सोम्या मुखार आमी हाडया. आयक म्हजें मागणें सोम्या देवा, उदार काळीज तूं दी म्हाका आयच्या दिसा. आयक म्हजें मागणें सोम्या देवा, उदार काळीज तूं दी म्हाका आयच्या दिसा. सोम्याची बेसांव घेवंक आमी आयतें सव्या येद्या व्हडा सक्रामेंता गीत आमी खावया. येत्या व्हडा सक्रामेंता सष्टांग नामान करुया, पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदर्या, सर्वोणेच्या अस्कत विश्व्या बाबडताचे मोल दिव्या. सोम्या जशें बापा तशें पुतान उल्हास आनी स्तुती सा पदवी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थाळ्यान वसिता तुका दोगांयच्या स्पिरितान समासमी नावाडता. आमेन. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगीत सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर, जो जियेता आनी रास करता सासनाच्या सासना. आमेन. Subira bien.